स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर डिमांड नंबर 64 हांव पयले सर आमच्या रवी सराक तशेंच आमच्या सीएमाक कालतान देव बरें करूं म्हणटा तें ZDO जे ऑफिस मुरगांव तालुका हाडलें म्हणून. तशेंच स्पीकर सर कोर्ताली कॉमदार टेनंट एसोसिएशन जे आमचे 245 टेनंट आसा कुट्टाडे हे गांवांत जेन्ना आमचे शेतकार आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार आमचे शेतकार भरपूर आसा पूण जे कोर्ताली विलेजान जे 245 टेनंट आसा तातूंत आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता. जेन्ना जी जमीन आसा जे फील्ड आसा तितून आमी जेन्ना मशिनरी घालता तेन्ना स्टाक जाता हे रोमता. हांव मागता आमच्या डिपार्टमेंटा लागीं जाता तितले बेगीन हांगासर कितेंय तर उपाय घेवन स्टडी एक्सपर्टाक हाडून स्टडी करून म्हाका दिसता आमच्या लोकांक शेतां रोवपाक दिवपाक जाय. आमकां वेलसांव तशीच जाता थोडेशे आमकां स्टाक जाता तशेंच केलोसी आमकां प्रॉब्लम जाता. कांसावली कुयेली आमकां चडसो प्रॉब्लम जायना कित्याक ताका शेतां ती बरी आसा. तशेंच स्पीकर सर आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब जो आमी 2013 हांवें हो रजिस्टर केल्लो आनी जेन्ना आमी सबसिडी घातली तेन्ना हांवें 2 ट्रॅक्टर घेतले. एक मिडियम ट्रॅक्टर घेतलो आनी एक हार्वेस्टिंग मशीन घेतलें. ते टायमार सर 75% सबसिडी आसली पूण आतां हालींच हांवें 2 म्हयने जाले आमी आनीक फायल घातलेली आमची ट्रॅक्टराची आनी 2 म्हयन्या भितर हांव थँक्यू म्हणटा 2 म्हयन्या भितर हें सँक्शन जालां पूण 50% सबसिडी केल्ली आसा. हांव मागता जाता ती भाशेन पयलीं जेन्ना 75% सबसिडी आसली ती परत तुमी 75% सबसिडी करची म्हणून. तशेंच स्पीकर सर आमी फार्मर्स क्लबाचेर आमी जेन्ना लोकांक जी मशिनां दिता जावं हार्वेस्टिंग मशीन जावं आमचे ट्रॅक्टर तेन्ना एक वराक आमची गव्हर्मेंट आमकां ट्रॅक्टराक 1 वराक 1000 दिता. म्हजो एक डिमांड आसा की आमच्या शेतकारांक लेस करून 200 फार्मरांक घेवपाचे आनी म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान 800 केले जाल्यार 1000 जाता. ही हांव मागता म्हजो एक डिमांड आसा हो अशें करचें म्हणून. तशें हार्वेस्टिंग मशीन 1 वराक आमी गव्हर्मेंट 2800 दिता. हांव म्हणटा आमकां जाय जावं फार्मर्साक 1400 घेता आनी आमी गव्हर्मेंट 1400 दिता. हांव मागता आमच्या फार्मराक 800 रुपये घेवन आनी सबसिडी आमकां 2000 दिवचे म्हणून. स्पीकर सर आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लबाचेर आमी ड्राय कोकोनट घेता कॅज्यू नट घेता पॅडी घेता आनी हो सपोर्ट प्रायस जेन्ना लोक आमचे बगले येता तेन्ना विचारता सपोर्ट प्रायस तुमी वाडयचो म्हणून. हांव मागता जाता बेगीन आमच्या गव्हर्मेंटान हो सपोर्ट प्रायस वाडयचो नाजाल्यार आमकां आतांच आमच्या रिजनल सरान सांगलां आमची जी शेतकार आसा ती शेतां उडी सोडपाक शकता. ताका लागून हांव मागता आमच्या जे सपोर्ट प्रायस आसा तोय वाडोवचो. स्पीकर सर आमी कोर्ताली फार्मर्स क्लब घडोवन आमी जायती एक्टिविटी करता. हांव आतां सांगलां आमी फार्मर्स क्लबाची मशिनरी आमी फ्री दिता. तशीच आमी एम्ब्युलन्स आनी हेल्थ वॅन मोर हे आमी आमच्या क्लबाचेर आमी लोकांक पावयता. आनी हालींच आमी पळयलां आमचे जे MLA आनी तशें मिनिस्टर शेतान वचपाक लागल्या. खरेंच ही आमच्या शेतकारांक एक उमेद आसा आनी म्हाका दिसता हे अशें केलें जाल्यार आमी शेतां लोक उमेदीन रोवपाकूय शकता. तशेंच लास्ट डिमांड नंबर 69 हँडीक्राफ्ट रेंटायल्स एंड कोयर हांव मिनिस्टराक हांव कालतान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हालींच हँडलूम ट्रेनींग कोर्स जो 6 मंथ आसा तो आमी स्टार्ट केल्लो आसा ऑलरेडी आमचो तो स्टार्ट आसा. आनी हो कुणबी साडी हो ह्याचे कुणबी साडी तशेंच टावल शॉल मॅट्स एक्स्ट्रा हे आमी हांगासर आमचे लोक आमकां तयारी करता. आनी हांव मागता जे आमचे सॅलरी तांकां फकत 1500 आसा हांव मागता ते एटलिस्ट 5000 करून ताका दिवचे म्हणून.